Book of Psalms, Psalm 104. रोशनीच्या माना गीत. हे वेळार रोसराक बुसता आसतना रोशनीच्या माना गीत करून रोसराक आमी दिन बसुया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तूं कितलो व्हरतो तेजवून, तूं कितलो व्हरतो तेजवून आनी मोहिमेन भरलोलो. उजवाड प्रकाश फांकयतलो. मोटवा भाशेन तूं मळब विस्तारताय. माटवा भाशेन तूं मळब विस्तारताय. पावसाच्या उदकावरी तुजो निवास बांदताय. कुपाचो तूं रथ करताय. वाऱ्याच्या पाकोड्याचेर तूं चलताय. वारें म्हळ्यार तुजें दूत. उज्याचे चुंचुकीत बाण तुजे चाकर. प्रितूम तुवें तिचे बुन्याचेर थारायल्या. सासणाच्या सासणांक ती तीर घोट केल्या. दोऱ्याचे आवरण ती पांघरून दिले. उदक तेन्ना पर्वताचेर वयर चडटाले. तुवें देगसो घालोय आनी उदक पळून गेलें. तुजो गोड आयकून ताणें कूस मारली. पर्वतां वयल्यान चडून धांवून तुवें थारायल्ल्या जाग्यार ते दिवन आयले. सुकी जमीन नव्यान बुडयना जावंक तुवें ताका उतरूंक नजो तसल्यो शिमो थारायल्यो. व्हाळां फालक्यांनी तूं जोऱ्यो फुटोश्यो करताय. व्हाळां फालक्यांनी तूं जोरी फुटोश्यो करताय. दोंगरा मोरल्यान त्यो व्हांवून येताय. सगळ्या सावजांक पिवूंक दिताय. रानांतली गाडवांय तुवें आपली तान भागयतात. सर्वेस्परा, तुजो आत्मो आमचे धाड. तुजो आत्मो हे वेळार दुखावल्यांची धाड. तुजो आत्मो पिडिवंतांची धाड. तुजो आत्मो जे देवाक बुजनात तांची धाड. आनी हे वेळार प्रितमेचे रूप नवें कर. तुजो आत्मो येवन सुक्तीन भरून दी.
तुजो आत्मो येवूं कृपेन वाडूं दी तुजी जोर बाबो आत्म्यांक नितळ येवून दोन म्हाका सासनाक तुजोच तुजो आत्मो येवून म्हाका सर मनशांक सुक्तीन भर सगळीं मोना काळजां तुजे कृपेन वाडूं दी दोनिया जे सुक्या जाग्यार जोरी फुट्टात आनी सुकी जमीन भिजून थंयसर तोंड किल्लोता जी सुकलोली मोना निर्शिल्लीं काळजां चुकलोलीं पावलां तुका वसता आसतना तुजे सुक्तीन आनी कृपेन भरून दी तुजो आत्मो येवूं सुक्तीन भरून दी सुक्तीन भरून दी तुजो आत्मो दिवून तुजो आत्मो दिवून कृपेन वाडूं दी कृपेन वाडूं दी तुजी जोर वावून आत्म्यांक नितळ कर येवून दोन म्हाका सासनाक तुजोच कर तुजो श्वास हो श्वास घेवन कोश्टवतलीं भाव भयण आसा हो श्वास घेवन गे वेळार हॉस्पिटलांनी सगळींच कोश्टवतलीं भाव भयण आसा कोविड पिडेक लागून हो श्वास घेवन कोश्टवता रानां झाडां कातरून ऑक्सिजन उणें जावन गरमी वाडटा नाका तसली फॅक्टरी आनीक चड उजो घालून हो सैमाचो सुंदर अशी सैम आमी इबाडटा दुनिया हे वेळार हे सैम सांबाळटल्यांक तुका भेटयता ही मनां सगळींच घुसपल्लीं आसात ती तुका भेटयता आनी तुज्या उजवाडान दुनिया तूं ती तुझो श्वास घालो उजवाडायेमो तुझी आसरियो म्हाका राव चिट्टू आत्म्याक जोर फोटू त्या काळजां भितर बदलून जिवी म्हाका नवो हे वेळार जेजूच्या नांवान लांब श्वास घे हो श्वास जेजून आपल्या आशिसांत सोडलेलो श्वास देवाक बसवल्याचो श्वास पवित्र आत्म्यान तो भरता एक एक श्वास देवा कडल्यान येता
घुसपडले मन दुखवलेली काळजां देवाक समर्पित आनी भेटयता तेन्ना देव ती पिकयता. तुजो स्वास घालून उजवाडाय मोन तुजो स्वास घालून म्हाका राव चिकटू आत्म्याक चोर फुटो ह्या काळजां भितर येवन दोन म्हाका सासनाक तुजो स्वास घालून तुजो स्वास घालून उजवाडाय मोन उजवाडाय मोन तुजी आसरी येवन म्हाका राव चिकटून आत्म्याक चोर फुटून ह्या काळजां भितर बदलून जिवीत म्हाका नवो कर. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावांनो आनी भयणींनो, क्रिज भशेन हे वेळार जेजूस सांगताक हें एक वर सादतलें न्हू. तुमकां सगळ्यांक क्रिस्ताची शांती, क्रिस्ताचो मोग तुमच्या घरांत, तुमच्या जिवितांत, तुमच्या वावरांत हाडचो म्हूण आमी दोनूय देवाक तुमचे खातीर, तुमच्या कुटुंबा खातीर विनंती करता. हालेलुया. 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 भावन भयणो, आयज आमी जेता तो समाज एक विचित्र तरेचो समाज. कितें नवें आयलें तें गरज लेकून ना, तें जाय म्हाका.
आनी नवे आयिल्ले कितें रे तुजे लागीं ना जाणें घेतले जांचे लागीं ना तांकां ते अशें म्हणटात कितें तुजे लागीं ना केन्नाचे रे घडयाळ केन्नाचो रे हो मोबायल कितल्या वर्सां फाटलो रे हो हो KG1तलो ड्रेस कितें रे पूण बाबणो आमकां सगळ्यांक नव्यो नव्यो वस्तू आवडटात आमकां सगळ्यांक नवें कितें आसा तें एकदम बरें दिसता नवें वायट न्हय नवें बरें नवें बरें पूण आयज आमी नियाळ करता नवो स्वर्ग आनी नवी पृथ्वी द न्यू हेवन एंड द न्यू अर्थ नवे संसार आनी नवो स्वर्ग हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावानो आनी भयणीनो हे नव्या सर्गीची आनी नव्या संवसाराची खबर आमकां प्रकाशनेचें पुस्तक उडगास करता बुक ऑफ रेवल्यूशन चॅप्टर 21 वर्स 1 नवी पृथ्वी आनी नवो स्वर्ग जंय रडण्याचें ना जंय विलापाचो ना जंय दुखाचें ना जंय आनीक तुजी दुखां वावची नात पूण ही सगळीं दुखां नव्या संवसारान नव्या स्वर्गार देव पुसून काडटलो कित्याक देव दोनी ह्या सर्गीचो देव दोनी ह्या स्वर्गाचो हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावानो भयणो खंयच्यानूय तूं भायर सर च्या उजव्यान वा दाव्यान वेदा थंयसर सगळी गाबेज वास घाण घुट्टाण मारता आनी वास सोसूंक जायना अशी देवान रचयल्ली पृथ्वी मनीस मेळी करता ही मातृभुमी ही आवय ही पृथ्वी आमची आवय आमी दर दिसाक पिड्यार करता हो वास आमच्यांनी सोसूंक जायना आनी ह्या वासाक लागून आमी मनीस जिवंक पावना ही झाडां कातरलीं झाडां लावपाची सोडलीं आनी सगळीं दोंगर न्हंयो ती शेतां भाटां पुरयलीं आनी व्हडले व्हडले कॉन्क्रिटाचे दोंगर व्हडले व्हडले गाबेचे दोंगर व्हडले व्हडले घाण गुट्टान प्लास्टिकेचे दोंगर उबे केले आनी मनीस ह्या दोंगरांनी ह्या गाबेजीन हे घाण गुट्टाणीन जिवंक शकना म्हणटकूच भावा आनी भयणी ही घाण गुट्टाण पडे आसा ती आमकां जिवंक दिना तेच भशेन आमच्या मनान आमच्या काळजान आमच्या आत्म्यान जी घाण गुट्टाण आसा ती बी आमकां जिवंक दिना ती घाण आनी गुट्टाण हे वेळार जेजूक उबारून म्हणया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावनो आनी भयणीनो हो संवसारचो रचणार देव God is the creator of this universe, the visible and invisible things. कशें केन्ना हें आमी नखो पूण पवित्र पुस्तक सांगता देव रचणार देव उरूम ह्या संवसाराचो आनी देवूच हो संवसार सांबाळूंक शकता देवूच हो संवसार नोस करूंक शकता देखून आयचो नियाळ आमी करता अ न्यू हेवन एंड न्यू अर्थ नवो स्वर्ग आनी नवी पृथ्वी हो नवो स्वर्ग आनी नवी पृथ्वी दोन्याक उबारची आयज गरज आसा भावानो आनी भयणो बुक ऑफ साम 104 वर्स 30 श्रोतांची पुस्तक 104
वडी 30 अशें म्हणटा, तुजो स्वास रचून हाडटा, तुजो स्वास रचून हाडटा आनी पृथ्वीचें रूप नवें करता. गॉड क्रिएटेड आनी गॉड रिक्रिएट द युनिवर्स. देवूस हो संवसार आपल्या स्वासा वरवीं रचून हाडटा आनी देव हे पृथ्वीचें रूप नवें करता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावानो आनी भयणो, जशें पवित्र पुस्तका प्रमाणे ह्या संवसाराक एक आकार नासलो, आनी ह्या संवसाराक आकार कोणें दिलो? देवान दिलो. हे संवसारान उजवाड आनी काळोख मिक्स जाल्लो आसलो, कॅवस जाल्लो आसलो. तो उजवाड आनी काळोख सेपरेट करपी तोच तो देव. हो उजवाड आनी काळोख सेपरेट करपी तोच तो देव. भगणो, हो संवसार सगळो कॅवटीक, सगळो वयर सकयल आसलो, तोय बी हो देव परतून ऑर्डरीन घालता आनी सर शेवटी मनशाक हे संवसाराचो कारभारी, हे संवसाराचे रोसणेचो मुकुट कसो रोसता. आनी असो हो सोबीत सुंदर संवसार देव मनशाच्या हातान घालता. हो संवसार आमच्या हातान घातलेल्या खातीर दुनियाक आमचे हात उबारून म्हणया हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पावणो, मनीस म्हणल्यार कितें? हे रोसनीन मनीस म्हणल्यार धूल आनी माती. ह्युमन बींग इज अ डस्ट अँड क्ले, mud, nothing else. आनीक हे मातयेन मनशाक देवान आपलो स्वास घातला. बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 2. हे स्वास घातला आनी हो स्वास असो पर्यंत मनीस जिवो प्राणी उरूंक शकता. आनी हो स्वास गेल्या उपरांत मनीस परतून हे धुलींत वेता. बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 19. उत्पत्तीचें पुस्तक 3रो अभिसूर वडी 19. You are dust and will return to dust. तूं धूल आनी माती, परत तुजी धूल आनी माती जातली. म्हणटकूच मनशाच्यान हो संवसार रचूंक जायना, मनशाच्यान हो संवसार बदलूंक जायना, मनशाच्यान ह्या संवसाराची कारभारी मनशाच्या हातान दिल्लो ना, पूण ताचो कारभार देवान आपल्या हातान दवरला आनी हो संवसार आमकां दिला. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Book of Psalm 8 verse 3 and 4. स्तोत्रांची पुस्तक 8वें स्तोत्र वळी 3 आनी 4. हे मळब केदें व्हडलें, हे मळबा वयर आनी कितें कितें आसा, हें सगळें देवान रचलां म्हूण सांगता. आनीक हे व्हडल्या संवसारान एक डास कसो मनशाक देवान हे संवसाराचो कारभारी नेमला. मनीस कोण गा देवान उडगास करच्याक? मनशाचो पूत कोण देवान मनशाक हे संवसारान रोचच्याक? म्हणटकूच भावा आनी भयणी, हे संवसार तुजो न्हय. हो संवसार तुवें आनी हांवें रचूंक ना. हो संवसार देवाची मनशा कुळाक वटें देणें. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवान मनशाक देवदूताकून मातशें सकला दवरला म्हणटा. इतलो वर्तमान देवान मनशाक दिलो. देवदूता भाशेन मातशें सकलाक दवरलो. येदो वर्तमान मनशाक दिलो. पूण मनशान कितें केलें? हो मान सांबाळूंक ना, हो सन्मान
दवरूंक ना देखून मनीस काला पडलो. आदाम आनी एवेन पातक केलें आनी पातका वरवीं देवाचो नितळ निर्मळ संवसार मनशान पातका वरवीं बसयलो आनी अशीं देवाक सोडून देंवचाराक काळोखाक हे संवसारान येवकार दिलो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देंवचार ह्या संवसारान कित्याक आयलो? कितें बरें आसा देंवचारा कडेन? कितें बरें आसा हे काळोखा सभेन? भावनो, आदाम एवेचो दुस्फोट केलो. आदाम एवेक आनी देवा भितर आसली सोयरी घेवन तुटयली आनी देवाची मांदावळ तुटून हे सैतानाक आपली जीत केली. आनी अशें हाका लागून आदाम एवेक ह्या वैकुंठांतली ह्या गार्डनांतली तांकां पयस वचचें पडलें. भावा आनी भयणी, आमच्या ह्या संवसारान देंवचार कांय बरें करूंक येना. वायट मनशां काळोख बरें घेवन येना. परतें जाल्यार हे संवसाराचो समाजाचो मनशा कुळाचो दुस्फोट करूंक देंवचार येता हातूंत दुबाव ना. भावणो, जुवाचें शुभवर्तमान जॉन चॅप्टर 10:10. चोर येता चोरूंक, नाडूंक आनी सगळो इदवास करूंक. Thief come to steal, to kill and to destroy. चोर येता चोरूंक, नाडूंक आनी सगळो इदवास करूंक. तुज्या जिवितान, तुज्या घरान, तुज्या समाजान, तुज्या समुदायान, तुज्या पवित्र सभेन चोर देंवचार येता सगळो घुसपाक गोंदळ करूंक आनी सगळें निसंटण करूंक. असले जायते कडेन देंवचाराची बोली पडलेल्यांक, पाद्रींक, माद्रींक, आमच्या भाव भयणांक जेजूशी दवरून म्हणया हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी जेन्ना देंवचार आमच्या जिवितान येता, काळोख आमच्या जिवितान येता, तेन्ना मनीस देवाक पाठ करता आनी संवसाराक देंवचाराक फुडो करून निसंटणाची वाट धरता. जेन्ना देंवचार जे जिवितान भितर सोदतलो, काळोख जे जिवितान भितर सोदतलो, तेन्ना तूं उजवाडाक कंटाळटलो आनी उजवाडाक तूं केन्नाच येवचो ना. कित्याक तूं म्हणटलो काळोख आसा तो उजवाड म्हजो आनी उजवाड आसा तो काळोख म्हजो. भावणो, जुवाचें शुभवर्तमान जॉन चॅप्टर 3:19-21. संवसारान उजवाड आयलो पूण मनशांनी उजवाडा परस उदीक काळोखाचो मोग केलो. कित्याक काळोखाचो मोग केलो? की आपले कोडण्यो खोट्यो, आपलें जिवीत खोटें, आपलें जिवीत वायट हे कळोन येना जावंक ही मनशां उजवाडाक येनात. परतें जाल्यार ती काळोखाक वेंग मारून काळोखाचो पाटलाव करतात. जी काळोखाचो पाटलाव करतली आसात, अशें काळोखान सांडलेले आसा त्या भावा भयणांक जेजू क्रिस्ताचो उजवाड आनी जेजू क्रिस्ताची सुटका ताच्या नांवान मागून म्हणया हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हो पडलेलो संवसार, पडलेले मनीसकूळ देव परतून नव्यान घडून हाडटा, नव्यान घडून हाडटा आनी देव आपल्या पुताक धाडटा. सोबद मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो, सोबद मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो. इमानुएल, गॉड इज विथ अस. इमानुएल म्हणल्यार देव आमच्या सांगाताक. देव हे दोतोरेर आयलो आनी देव हे सर्गीच्या वैकुंठान हे स्वर्गार राजवट चलयतलो. भावणो, ही खबर सगळी राष्ट्रां, सगळीं मनशां ही सोडवून पळयतली म्हूण लूक चॅप्टर 3:16. सगळीं मनशां सोडवून पळयतली आमच्या देवाची, थारोन पळयतली
आमच्या देवाची. हातून कोणाकूच भायर आनी कोणाकूच भितर अशें न्हय, पूण सगळ्या राष्ट्रांक नवी प्रितूम आनी नवो सर्ग पळोवंक मेळटलो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हीच खबर भाग्यून पावलो. पहिले 1 Corinthians chapter 15 verse 45 हांगासर सांगता, एका आदामा वरवीं जिवीत सुरू जालें, तर दुसऱ्या आदामा वरवीं जिवीत दितलो आत्मो सुरू जालो. First Adam became a living beings, and last Adam become a life-giving spirit. आमकां सगळ्यांक नवें जिवीत दितलो आत्मो जावंक पावलो. पावणो, नव्या स्वर्गार भिरांत आसचें ना, नव्या स्वर्गार भिरांत आसचें ना, मरण आसचें ना, आनीक दुखां तुजीं गळचीं नात, आनीक तुजे कूश आसचे नात. अशी ही खबर नव्या स्वर्गाची वाट टाकूंक भाग्यून जुवांव उलो करता. Book of Revelation chapter 21 verse 3 and 4 ही सगळीं तुमची दुखां पुसतली म्हूण हो भाग्यून आमकां उलो करून सांगता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मनशाची कूड जिवीत दिवंक शकना. The Spirit gives us life. The Spirit gives us life. आत्मो की जिवीत दिता. म्हणटकूच आत्मो देवाचो मनशांक जिवीत दिता म्हूण भाग्यून जुवांची शुभवर्तमान John chapter 6 verse 63 हांगासर मेळटा. कूड कित्याकूच उपकारना, पूण आत्मो की मनशाक जिवीत दिता. आत्मो की मनशाक जिवीत दिता. भावानो आनी भयणो, हे नव्या प्रितमेची, नव्या सर्गीची सुरवात कशी जाली? जेजू मेलो, जेजू जिवंत जालो, जेजू स्वर्गार चडलो, आनी स्वर्गार चडलो उपरांत ताणें पवित्र भासायलो, पवित्र आत्मो आंकवार मारेचेर आनी आपोस्तलांचेर पाटयलो. आनी अशी नव्या प्रितमेची आनी नव्या सर्गीची ताच्या आत्म्या वरवीं ही सुरवात जाली. तूं आनी हांव ह्या नव्या सर्गीचे, नव्या सर्गाचे दायजी. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जाय जाणां भावन भयणो सुकलोली आसात, ह्यो आत्मो ना जावन सुकलोली आसा. देखून देवान इसायस प्रवद्या वरवीं कांय शेकड्या आदीं सांगून दवरलें. Book of Isaiah chapter 35 verse 1 to 10 खंय सुकी जमीन फुलोवं, जो डेजर्ट आसा थंय साडकां फुलोवं. भावा आनी भयणी, खुशाल जा, आत्मीक जिवीत जिवूंक खुशाल जा. आनी कितें कर? आत्मीक जिवीत जिवूंक खुशाल जावूंक भावणू देव तुजे बरोबर आसा म्हूण खुशाल जा. सदांच पिरगो नाका. पिरगोन तूं नवो सर्ग रचून हाडिनाय. पिरगोन तूं हो संवसार नवो करूंक शकनाय. म्हणटकूच मनशाचें जिवीत भावा आनी भयणी देवा बरोबर तूं खुशाल जावंक शकताय. म्हणटकूच हे वेळार देवाचो आत्मो माग. सुकलेल्या हाडांनी, सुकलेल्या मनांनी, निराशी जाल्ल्या काळजांनी देवा तुजो आत्मो दी आनी म्हाका नवो रोशना कर. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ह्या आत्म्या प्रमाणे आमी जियेतां तेन्ना
हे नव्या सर्गीची नवे प्रितमेचे आमी दायजी ही खबर बागेवन पावलो गालेसकारां बरयल्ले चिटीन गॅलिशियन चॅप्टर 4 verse 4 and 6 हांगासर सांगता आमी देवाची भुरगीं आमी देवाचे दायजी देवान आमकां आपणायल्ली आपली भुरगीं केल्यांत आनी सर्गीचे दायजी केल्यांत देखून रडो नाका दुखेस जायनाका परतेंच जाल्यार काळजांतान देवाक उलो कर आब्बा बापा आब्बा फादर मोगाळ बापूय तो नवे सर्गीची वाट टाकूंक आमकां शिकयतलो हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आदाम आनी एवेन ही सोयरी गोत तुटली पूण जेजू वरवीं परतून आमी देवाची भुरगीं जावंक पावलीं ही ती खबर बागेवन पावलो गालेसकारांक बरोवन सांगता आतां आमी देवाची भुरगीं बाबा आनी भयणी देवाची भुरगीं देवाक जायते भाशेन जियेतलीं तुमच्या घरान भुरगीं आसतलीं तुमची भुरगीं तर तुमची आयकना जाल्यार तुमी तांकां आपली भुरगीं कशी मानून घेवंक तयार ना चल तुजो जीव पडटा थंय वच घरांतलो भायर सर आनी एक साक असोच एक तरणाट्यान म्हाका फोन केलो फादर हांव नको आतां येदी रातीर हांव कोणागेर वचूं तो कित्याक मामीन म्हाका घरांतलो भायर घातला आनी हांवें विचारलें बाबा मामीन घरांतलो कित्याक भायर घातलो तुका ना फादर मामीन सांगलोलें घरांतलो भायर सरूं नाका आनी लेट येनाका म्हूण पूण हांवें आयकूंक ना देखून म्हाका मामीन घरांतलो भायर घातला कित्याक हांव म्हाका जाय तेन्ना येता आनी म्हाका जाय तेन्ना वेता भावणू असलीं भुरगीं आवय बापायक आवडनात तशीं आमी देवाची भुरगीं देवाच्या माना प्रमाणे येता तीं भावणू देव तांचे पळोवन खुशाल जाता बातिजमा वरवीं ही यात्रा सुरू जाता जेजून बातीन घेतलो तेन्ना कांय खुणा घडल्यो मॅथ्यू चॅप्टर 3 verse 16-17 हांगासर मेळटा जेजू उदकांतलो वयर सरलो तेन्ना सर्ग उक्तो जालो नवो सर्ग उक्तो जालो आनी सर्गांतल्यान एक आवाज आयलो कितें आवाज तो हो म्हजो चड आपुरबायेचो पूत ताचेर म्हजें दादोसपण आसा बाबा आनी भयणी तुज्या बातिजमा वरवीं तूं देवाची धूव तुज्या बातिजमा वरवीं तूं देवाचो पूत आनी तोच देव बाब म्हणटा तूं म्हजी चड आपुरबायेची धूव तुजेर म्हजें दादोसपण आसा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देखून सगळीं मनशां एकठांय येतात कसली भास जावं कसलो तांचो देश जावं कसलें तांचें कल्चर जावं खंयचे जातीची खातीची ती सगळीं एकठांय येतात आनी देवाक बुजतात आनी परतून ही प्रितूम नवी प्रितूम आनी हे प्रितुमे वयले आमचे जिवीत सोंपल्या उपरांत नवी सर्गीची यात्रा करपी आमी सगळीं यात्रेकारां आमी सगळीं वी आर ऑल पिलग्रिमेज पीपल आमी वाटसरी यात्रा करता सर्गीची ही पवित्र आत्म्याची देणें देंवलें तेन्ना धर्मतांनी अनुभवलें धर्माचो इतिहास चॅप्टर 2 verse 6 हांगासर तरेकवार भाशेच्यो भासो उलयतले लोक तरेकवार भाशेच्या देशांतलो लोक थंय जेरुसलेमाक आसलो आनी ती सगळीं एकवटान देवाक बुजतात दे आर वर्शिपींग वन लिव्हिंग गॉड पावणो नवी प्रितूम कशी जातली मोगान जिवप एकवटान जिवप सांगाताक जिवप म्हणल्यार नवी प्रितूम जंय प्रिती मोग वसता थंय देव हाजेर आसा जंय मोग ना थंय देव ना कित्याक देव म्हणल्यार मोग
ही बी खबर पवित्र पुस्तकान मेळटा. जेन्ना पवित्र आत्म्याची देणें देंवलें तेन्ना ही सगळीं भाव आनी भयणी एकवटान जिवंक लागलीं, सांगाताक जिवंक लागलीं. ही बी खबर दोरमुताच्या इतिहासान आमकां मेळटा. दोरमुताचो इतिहास चॅप्टर 2 वर्स 44. हांगासर ती सगळे भागाक धरून एकवटान जियेतालीं, एकामेकाचे गरजांक उस्क्याक पावतालीं, एकामेकाचें दूख वांटून घेतालीं आनी आपलीं बाटां बेसां ती सगळीं सगळ्याच्या बरेपणा खातीर विकतालीं. हो तो नवी प्रितूम आनी नवो सुर्ग. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी जेजू ह्या सर्गीची वाट तयार करता आनी म्हणटा शुभवर्तमान मानून घेयात, शुभवर्तमान मानून घेयात, सर्गीचे राज लागीं पावलां. शुभवर्तमान मानून घेयात, सर्गीचे राज लागीं पावलां. भावणो, आदलो लोक वांटून जियेलो, आदलो लोक देवाक भिवून जियेलो, आदलो लोक देवा संगी वाट चलूंक वावुरतालो. आयज मनीस हे नवो प्रितूम आनी नवी सर्ग बांदून हाडूंक जाय म्हण आमी फाटीं आसा. हांवें हाडला हो संवसार आनी हांवें वचचो आसा हो संवसार, हे भाशेन आमी जियेता आनी देवान रोसल्या, देवान मांडून हाडलेल्या नव्यानूय परतेंसल्यार पोन्न्या मेड्यापणाचे, पातकाचे, काळोखाचे, एकसूरपणाचे गुलाम जावन जावंक सोदता हांव. भावणो, सगळें एकवटान जिवप कितलें सुबीत. जायत्या घरांनी हांव विजिटाक आनी जायत्या लोकांचें दूख आयकता आनी सुखूय बी आयकता. जो लोक मागणेक येता, कावन्सिलिंगाक येता, थोड्या घरा बीन पयल्या उपरांत खरें जिवाक संतोश भोगता. काय बरो घरा बोवो, तांच्या घरान दूख आसा, तांच्या घरान प्रश्न आसात, तांच्या घरान पिडा आसा, पूण एकवटान जियेतात, भावार्थान जियेतात, भावपणान जियेतात. एक व्हडली देवाची देणें. बूक ऑफ साम 133 अशें म्हणटा, एकवटान जिवप कितलें सुबीत तें, कितलें उमेदीचें तें, कितलें आनंदाची जिवीत तें. भावणो, हो तो नवो सर्ग आनी नवी प्रितूम. ताची खात्री बूक ऑफ रेवल्यूशन चॅप्टर 21 वर्स 5 हांगासर मेळटा. प्रकाशनाचें पुस्तक 21वा आविसूर वडी 21 ते 5 हांगासर मेळटा. देव सगळें नवें करतलो. God will create everything new. हे वेळार जे मनान मेळेपण आसा, जे घरान जो मेळेपण आसा, तें जेजूक भेटूय. देव सगळें नवें करूंक, देव सगळें बदलूंक ताका महिमा आसा आनी दूख आसा थंय तो सुखाची लारां पावयतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. दुखाचो संसार काडून सुख दिवचे खातीर जेजू मनीसपण सोडून, दिवपण सोडून मनीसपण घेता. मनशा मदें मनशां खातीर
तो कुष्ट होता. देवाक सगळी महिमा आर्गा वखणी सासणेचे ससना. खंयची तूं ताळणेन पडल्यार कसल्या अनवरान तूं सांडल्यार देव तुका सोडूंक येता. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. काटाय तो सुख दिताय तो तारण करताय सोपटाचे तू. दुःख काटाय तो सुख दिताय तू तारण करताय सोपटाचे तू. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. पडल्यार ताळणेन येताय धांवून तुजे कुर्बेचो आदार दिवू. पडल्यार ताळणेन येताय धांवून तुजे कुर्बेचो आदार दिवू. दुनिया आमची दुकां आनी कोण पुसतलो. हो काळोखी संसार उजवाडीत तूच करूंक शकता. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता ती काळोखान केन्नाच सांचे ना. म्हजो पाटलाव करता तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो. दुनिया तुजो उजवाड आमचेर फांकय. जी मना काळजां पिडेत आसात, मनाची कुडीची आत्म्याची पिडा सोंसल्यान हे वेळार उजवाड दी. कोवीड पिडेन कोसवतले आसा, जांकां सगळ्याच वाठांनी भिरांत दिसता, जांची स्टमक जांची पोटान कसले दुयेंसाची पडले आसात, तांचे मन सगळेंच ह्या चिंतनांनी घुस्पल्लें आसा. जी भाव आनी भयणी ह्या तरेकवार पिडेक कोसवतले आसात, तांची पिडा रोग तुका भेटयता. तेरे भाशेन तुका भेटयता आख्खो संवसार. हो संवसार मोगाचो, हो संवसार उजवाडीत, हो संवसार देवा संगताक, हो संवसार मनीसपणाच्या तत्वां मूल्यांनी, हो संवसार किरी भाशेन काळोखांतल्यान उजवाडीत जावन दूर एका राष्ट्राच्या, दूर एका देशाच्या, दूर एका राजाच्या राजकारभाऱ्यांक, दोतोरांक, नर्सींक, आदवोगादांक, पुलिसांक, समाजसेवकांक आनी सर मनशांक तुजी कृपा आनी तुज्या आत्म्यान आमचें जिवीत भर म्हूण मागता.
Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, no man, no man. Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, no man, no man. Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, no man, no man. तेरा पेस आमचे वेले काटाय कोलागी आमका नव्यान दिता. तेरा पेस आमचे वेली काटाय बोलाय की आमका नव्यान दिता. Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, no man, no man. Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, no man, no man. Covid आत्म्यान आमका बोलता जीवित आमचे नवे कोटा. पवित्र आत्म्यान आमका बोलता जीवित आमचे नवे कोटा. Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, no man, no man. Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, no man, no man. Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, no man, no man. Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, no man, no man. Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, no man, no man. Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, Krista Jaya Jaya, no man, no man. सर्वेस्परा तुका नमान आनी तुका आर्गां वंदन दिता आसतना आमचें जिवीत आनी उत्साहभर जाल्लो संवसार तुमपेकूय. जे ज्या देशांनी मारामारी, ज्या देशांनी मनशा कुळाचे हक्क माडयल्ले आसात, ज्या प्रिजनान, ज्या हॉस्पिटलान मनशाक मान ना, तांकां तुजो आशिर्वाद मागता. आयचे दिसा केरी भाशेन वाडदीस मनयतल्या, लग्नाचो उत्सव मनयतल्या, जांच्या घरान दूख आसा, जी सगळीं जिवितान सांडलेली आसा, तांकां तुजो आशिर्वाद मागता. जे भाव आनी भयणी केरी भाशेन हे वेळार ह्या पवित्र संस्कारान आसल्या उंड्याच्या रुपान आसल्या देवाक बसतलीं आसात, जी सगळेंच काळोखान बुडलेली आसा, तो संवसार तुजेशी दवरता हांव दुनिया. केरी भाशेन कृपा वाडो करताली हांगासरली पवित्र सभेक तुजे मुखार दवरता हांव. एका एका घराक तुजो आशिर्वाद, तुजी कृपा आनी शक्ती हे वेळार तुज्या कुटुंबा खातीर माग, तुज्या घरच्यां खातीर माग, फ्रेंडां खातीर माग, शेजाऱ्यां खातीर माग. केरी भाशेन हे वेळार मागता हांव जे भाव आनी भयणी पातकान
आनी काळोखान निराशी जाल्यान तांकां उजवाड आनी संतोश दी म्हूण दोनया लागीं मागुया. I will send my spirit, I will renew the face of the earth. हांव म्हजो आत्मो धाडून पृथ्वीचें रूप नवें करतलो. दुनियाचो आशिर्वाद दिवन आमचें जिवीत नवें जावं दी. सो आशिर्वाद घेवन आमची फाफसुल्लीं काळजां पेखून दी. हे वेळार सगळे आमी आशिर्वाद घालूंक आमचेर देवाचो सुबा आशिर्वाद पडूं दिमी घालून ताचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया.